सो पहिलो जो पावस पडलो पहिले जरा मातसो लेट चालू जालो आणि मागीर एक म्हयनभर पडलो. पण आतांचे जे वेदर प्रेडिक्ट केल्ले आसा जवळजवळ आता 8-10 दीस जाले पावस कमी जाल्लो आसा. त्या खातीर जी आमची शेतां आसा आमचे खास करून सालसेत भाग आनी थोडेशे आमच्या ह्या भागात तिसवाडी भागात जी उदक जाय आसलें पॅडी ट्रान्सप्लांटींग केल्या नंतर ते उदक कमी जाल्लें आसा. तेज्या खातीर जी भात लायिल्ली आसा तेजेर इफेक्ट जाल्लो आसा. थोडे कडेन जी सुकल्या कारणान आनीक जर 4 दीस पावस पडूना जाल्यार ती सामकी वतली. म्हणून डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर आमच्या डायरेक्टरान कालच एक एडवायझरी केल्ली आसा की जी जर कोणी ट्रान्सप्लांटींग करूना जाल्यार मातशी एक 8 दीस रावचें आनी जेणे करून ट्रान्सप्लांटींग करी. आनी प्रेडिक्ट केल्ले आसा मे बी अनदर 8 डेज पावस पडटलो. सो शेतकारांक रिक्वेस्ट आसा की तेणी थोडे दीस थांबचे आणि फर्टिलायझराचो वापर करचो न्ही. ज्या जाग्यार जर उदकाची सोय आसा जाल्यार तेंच्यांनी पंपिंग करून उदक घेवपाची सोय करपाची. इन केस आनी दुसरी एक गोष्ट आमच्या डायरेक्टरान सांगली आसा ती म्हणल्यार कितें आसा, जर शेतां जर सामकी पाड जाल्ली आसा जाल्यार तांकां आमचे शेतकरी आधार निधी म्हणून जर ताका एक आधार दिता शेतकरी सपोर्ट प्रायज दिता. सो अशा शेतकारांना आमच्या तिसवाडी झोनाक एप्लिकेशन दिवचें जेणे करून ताका नुकसान भरपाई जाल्लें आसा ते आमी दितले. सो आता ही जी निधी आसा ती तांकां कशी मेळटली? कृषी कार्ड आसा जाल्यारूच मेळटली की आनी कितें आसा जाल्यार तांचे डॉक्युमेंट्स कितें व्हेरीफाय करता? आमची जी आसा एज पर स्कीम गायडलायनचे कृषी कार्ड आसप गरजेचें आसा. पूण एखाद्या वेळी जर अशें जर वेदराक लागून जावन म्हणजे क्लायमेटाक जावन फ्लक्च्युएशन जावन पावस जर पडना जाल्यार ते आमी गव्हर्मेंटाक धाडटा जी अशी एप्लिकेशन आसा आनी ते आमी तांकां मागीर शेतकऱ्या निधी मंजूर करून घेता. अशें गेल्या वर्साकय आमकां जालें. सो तशें आसत जाल्यार आमी ती एक्सेप्शनल केसीस गव्हर्मेंटाक धाडून दितली.